आमगेले जे एस बी समाजाचे मातृवर्गांक सर्व जनांक आमगेले वेंकटरमण देवस्थानाचे आडलित मंडळी तर्फेन तशीच शुभकृत नाम संवत्सराचे चातुर्मास समिती तर्फेन नमस्कार. याची शुक्राರ 26 ಆಗಸ್ಟ್ 2022ಕ್ಕೆ आमी चातुर्मास समितीच्यान तशीच वेंकटरमण देवस्थान आडलित मंडळीन स्वाम्याले मार्गदर्शनारी एक सामूहिक कुंकुमार्चने कार्यक्रम आमी श्रावण मासाचे कडे दीस म्हूण सांगून त्या दिसू हांगा आयोजन केलेलं आसा. आमी पयर सांगिल्लें कसं म्हणल्यार 25 तारीख 7 ಗಂಟೆ भितर रिजिस्ट्रेशन केलेल्यांक ह्यांतू ಭಾಗವಹಿಸುವುದಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ आसा म्हूण आमी सांगिल्लें आसा. ओवरवेल्मिंग रेस्पॉन्स आशिल्ले निमित्त 2500 ಜನ ನಾವು ಆಲ್ರೆಡಿ ರಿಜಿಸ್ಟ್ರೇಷನ್ केलेलं आसा. आमी टेंपररीली ते 2500 ಜನಕ್ಕೆ ರಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಷನ್ करताची म्हळ्यार देवस्थान प्रांगण आशिल्लें जागो हॉल राजांगण हे पुरा आमी कन्सिडर करतना मॅक्सिमम 2500 ಜನಕ್ಕೆ हांगा ಅವಕಾಶ दिवच्याक जाता म्हळ्यार ಮನಸ್ दवरून घेवन इन्फ्रास्ट्रक्चरान विंगड विशयांत ಮನಸ್ दवरून घेवन 2500 ಜನಕ್ಕೆ ह्या पाटी आमी हे सामुहीक कुंकुमार्चनेंत भागवहिಸುವಾಗ ಅವಕಾಶ दिता आसाची. ಪೂರ ಮಾತೃವರ್ಗच्यान येतना तांकां रिजिस्ट्रेशन कावंटरार एक नंबर कूपन दिताची टोकन, ते टोकन घेवन तांकां खंयचे खंयचे एरिया बसच्याक तांणी आमी वॉलंटियर्सान एक सेट केला की त्याची एरियांत वचून तांणी बैसुका. तांणी येतना तांगेले घर कडेन देखून एक पळेर मात्र हाडल्यार पुरो. कुंकुमार्चना जावत तसले विविध सामग्री ते कुंकुम आसच्या पुरो, केळीपानां कुडके आसच्या पुरो, फूल आसच्या पुरो, ते पुरा आमी हांगा वॉलंटियर्सां तर्फेन तांकां तांणी बशील कडेन हाड पावत तसलें अरेंजमेंट केलेलें आसा. हें मात्र न्ही, हे पुरा सामुहीक कुंकुमार्चना तुमकां ते स्तोत्र सांगचे खातीर एक बूक आहे ताजे ओटू दिता आसाचे आमी. ते पुरा कुंकुमार्चना कार्यक्रम जाले नंतर स्वामी तांगेले अमृत आसतना पुरा जनाक प्रसाद रुपारी एक कप्पड तशीच रुपया मिश्री आनी वण्टी सामानू तांकां आशिर्वाद पूर्वक तांकां दिता आसाची. समाज बांधवा लागीं आमगेले मातृवर्गाच्या लागीं नम्र जावन विनंती करचें कोणें गोंदळ करूं नजा. चंदी रेतीर आमचे गेले समाज म्हळ्यार डिसिप्लिन्ड शिस्तबद्ध समाज म्हणून आमी दाखोवन घेवंक जाल्यार अंतू चंद्र भागवहिचे भागवहिसूचे आमकां आमगेले जबाबदार आसा. तांणी स्टार्ट 5 गंटे इतल्याक तुमी येवन हे पुरा कार्य करून तुमगेले एक टोकन घेवन आनी बरलेले कसन ते आमी दिता कित्याक पुरा हांगा तुमी बशील कडेन हाड दिताची आनी आमी खंयचे खंयचे एरियांत खंयचे खंयचे नंबराचे टोकनाच्यान बैसुका म्हणून आमी सुरेख निर्धार करून आसताची. तुमी कसलेय गोंदळ करनाशी चंद्र रितीर त्या त्या एरियांतू तुमी वचून बैसून तुमी बशील कडेन आमगेले वॉलंटियर्स पुरा सामान हाड दिताची. हे आमकां शुभकृत नाम संवत्सरांतू आमकां एक खंडीत एक व्हड भाग्य म्हणून सांगूंक हांव इश्ट पावता. आमगेले सगळे मातृवर्गान आमगेलो सहकार दिवन हे कार्यक्रम मस्त विजृंभणेर जावत तशी आमकां तुमी एक सपोर्ट करका म्हणून सांगून मेगेले दोन उतरां बयता.